बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक आपयलेले साबार पूण विंचून काडलेले तोडेस. सर्गींच्या राजा विशांत आमकां जेसू क्रिस्त आयच्या दिसा सांगता. वराचें जेवण केल्लें पूण कुश्टी जानवरां मारून जेवणाक तयार जाता आसतना आपयलेल्यांक ताणें परत आपोवंक सेवकांक धाडलें. पूण तांकां काम आसा म्हणून तांणी इन्कार केलें. थोड्यांनी आपयलेल्यांकच मारून सोडलें. तवळ राय थंयसर रागार जालो आनी तांकां ताणें संहार केलो आनी सांगलें, "हें वराचें जेवण हर एकल्यांक तूं वचून आपय. हर एकल्यांक वाटे देगेर आसल्या थोंट्यांक, कुड्ड्यांक कोण संकट आसात तांकां सगळ्यांक तूं आपोवणें दी आनी सगळ्यांक येवन त्या लग्ना सालांत येवन बोसय" म्हूण सांगता. आनी तवळ थंयसर राय भोंवून येताना एकलो लग्नाची नेसाण घातलेलो आसलो आनी ताका धरतात आनी त्या काळोखाच्या कुडांत घालतात. थंय जाता दांत किर्लोनी. हांगासर आमी पळयतना राय कितलो कठीण कोण ना, कितलो रागिश्ट म्हणून आमी चिंताव. पूण जेसू असली ओपार कित्याक सांगता? आनी त्या काळार खंयच्याय जेवणाक एका वोवळेक थंयसर काजाराच्या माटवांत रिक्त आसतना, रायाच्या त्या माटवांत रिक्त आसतना तांकां एक नेसाण दिताले आनी तें नेसाण तांणी न्हेसूनच भितर येवचें आसलें. आनी तेंच एक ओपार जावन आमकां सर्गींच्या राजाचें एक दृश्टांत जेसू क्रिस्त दिता. पयले आपयल्लें कोणाक? जुदेवांक. देवान विंचून काडलेली परजा पूण तांणी जेजू कुसो इन्कार केलो. पूण तांणी इन्कार केल्यार आम्हा सर्वांक जेसू क्रिस्ता मुखांत आपोवणें मेळ्ळें. ह्या लग्ना माटवांत जेवणाक, शेळयेच्या जेवणाक आम्हा सर्वांक आपयलां. आज आमी जुदेव न्हय जाल्यार हर एकल्यांक, हर एका भासांच्या लोकांक जेसू क्रिस्तानाच्या रक्तान ताणें मोला घेतलां. आनी आमकां ह्या वराच्या जेवणाक म्हळ्यार ताच्या उतरांच्या जेवणाक, शेळयेच्या जेवणाक, ताच्या संभ्रमांत वांटेली जावंक ताणेंच आमकां नित्यवंतपणाचें वस्तूर दिलां. कित्याक जेसू क्रिस्त आमचें विणगेपण काडूंक त्या क्रुसार तो काडला आनी आमचें विणगेपण दाखोवंक ताणें ताचें नित्यवंतपणाचें वस्तूर दिलां. आनी आमी ह्या जेवणांत वांटेली जायचे जाल्यार हे नित्यवंतपणाचें वस्तूर आमकां जाय. खंय भायल्यान न्हय बगर आमच्या आत्म्यांत आमी तें न्हेसूंक जाय. भंय आमकां मेळ्ळां तें खरें पूण आमी मेळिल्लें तें होगडायल्यार वा आमी तें मेळिल्लें न्हेसूना जाल्यार खंडीत आमकांय अखेरीच्या दिसा थंयसर दांत किर्लोनी जावचें बरें त्या वायटाक आमी सांपडटाव. त्या एमकोंडाक आमकां लोटून घालचे संदर्भ सुखानात. कित्याक आमकां जेजू क्रिस्तान कितें केलां ताचें थंय पातयणी ना. पूण आज आमी थंयसर जेजू क्रिस्ताक पळयचे आमी योग्य न्हय सोम्या पूण तुवें तुज्या त्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं आमकां तुवें सोडयलां. आमचें विणगेपण धांकलां आनी जेसू क्रिस्त आमचो शेळी जावन आसा. संवसाराचें पाप काडटा ती शेळी आनी शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयलां आनी आपयलेली आमी भागी जावन आसा. भागी जावचें केदाळां आमी केदाळां शुभ वार्ता थंय बाबार्थ दवरून केदाळां आमी ताचे थंय एक जाता. ताचे नित्यवंतपणाचे वस्तूर आमी न्हेसताव. बाबार्था वरवीं आमचे भितर हें जाता आनी भितर जाता आसतना खंडीत जेजू क्रिस्त परत येता आनी आमकां आपोवन व्हरूंक येता आनी तवळ तें आमकां तो स्थान मेळटा आसतना खंडीत आमी संतोष पावताव आनी आमकां ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलां. आज आमी वस्तूर नेसलांगी आमी पळोवया. क्रिस्ताक आमी नेसलांगी पळोवया. देखूनच थंयसर सांपावली म्हणटा, क्रिस्ताक तुमी नेसा म्हणून. क्रिस्ताक आमी नेसलांगे आज पळोवया. आज बायलान आमी नेसल्याव पूण आज क्रिस्ताक आमकां न्हेसूंक, क्रिस्ताच्या आत्म्याक आमी न्हेसूंक जाय. क्रिस्ताचें नित्यवंतपण आमी न्हेसूंक जाय. नित्यवंतपणाचो दोगलो आमी न्हेसूंक जाय आनी तो दोगलो जेसू क्रिस्ता थंय मात्र आमकां मेळटा. जेसू क्रिस्ता थंय दवरल्या बाबार्था वरवीं मात्र तो आमकां मेळटा. आमेन.